भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Jeremiah chapter 31 verse 3 उतार सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा. Jeremiah chapter 31 verse 3 उतार अशें म्हणटा की पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता. उतार पळय आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार अशें म्हणटा की जण एकलो आमकां म्हणटा की सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता आसा. ह्या उतराचेर हो सोमाराचो दीस आमी बांदून हाडया. ह्या उतराचेर पातयेवन हो सोमाराचो दीस आमी आराम करता आसतना देवाच्या उतराची सकत ताची दैवी पदवी आयच्या दिसा हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर एकडी वाचया. आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 उतार अशें म्हणटा. इजाय या प्रवचन पुस्तकांत 9:15 आणि 16 देवाचे उतर अशें म्हणटा की एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा एक विसरात स्त्री गाय, आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय आपल्या कुस्वाच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ती ना दया करची ना गाय. पण ती पर्यान विसरात ती जाल्यार पुर्यान विसरात जाल्यार री हांव तुका ती विसरसो पुर्यान ना. विसरात जाल्यार री हांव तुका विसरसो हांव ना. तुका विसरसो ना. हांव तुका विसरसो ना. एका तरणाट्यान दिल्ले आपल्या जिविताची गडीत अशें आसले की ब्रदर म्हजो डाडा परगांवांत आसलो आनी म्हजें एज्युकेशन मुक्तालें आनी म्हाका परगांवांत त्याच गांवांत वचूंक आसलें. आनी डाडा कडेन कितले सांगल्यारय डाडा म्हणटा नाका तूं ह्या गांवांत येवचें नाका. ह्या गांवांत कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना. कित्याक म्हूण कळीत एकच तर म्हाका त्याच गांवांत वचूंक आसलें. बट डाडान म्हणचें नाका तुवें हांगा येवचें नाका तुवें हांगा येवचें नाका. म्हजें सपन त्या गांवांत पावोवंक जाय. बट डाडाचें सपन त्या गांवांत येवचें नाका. एक दीस हांवें रेसिडेन्सी रिटिडेक गेलो. त्या रिटिडेंत हांवें हर एका रितीरेच्या दिसा सोम्या लागीं मागलें कित्याक म्हज्या डाडाचें प्लॅन आज त्या गांवांत येवचें नाका म्हूण आसा. बट म्हाका त्याच गांवांत वचूंक जाय. सोम्या
तुझे उतार म्हणटा आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. आवय बापय तुका विसरात जाल्यार सर्गीचो मोकेलो बाप तुका विसरोचो ना. आनी रितीर बापूरबायन जाली हांवें सगळे मायंडांतून डिलीट केले. सुमार 6 म्हयन्यांनी त्याच कंट्रेक म्हज्या विजाची वाट उक्ते जाली आनी 6 म्हयन्या उपरांत त्या कंट्रेंत वचून पावलो. आनी डाडाक एकदम शॉक, डाडाक एकदम राग येयलो. 3-4 म्हयने म्हजे कडेन उलोवना. बट 3-4 म्हयन्यांत त्या गांवांत बऱ्या रितीन काम करूंक सुरू केलें. बापूरबायच्या हुद्द्यार हांव पावोंक सुरू जालो. आनी एक नितळ देव बिरेते जिवीत मागण्याचे स्पिरिटाचे हर एक मिसा वचून देव बिरेते जिवीत त्या गांवांत हांवें बापूरबायन हांवें म्हज्या जिवितांत मांडून हाडलें. 4 म्हयन्या उपरांत एक दीस डाडा म्हणूंक लागलो की हांवें कितें चिंतलां, आय एम व्हेरी सॉरी. हांवें डाडा कडेन विचारलें. डाडा मेळोंक गेलो, बसून आमी उलयले. हांव आनी विचार डाडा कितें आहा तुवें नाका म्हणल्या गांवांत. कित्याक म्हणल्यार ह्या गांवांत चड ड्रग्स आसा. तूं म्हजो पूत, तुवें पाड जावंक नसो, तुवें ड्रग्साक बली जावं नसो. त्याच खातीर म्हजें एकच एम आसलें, तुका ह्या गांवांत येवचें नाका म्हण आडयलें. दुसरें खंयचेंय नाय पुता. जाल्यार ह्या गांवांत तूं आयलें 4 म्हयने हांव तुका फॉलो करनासा, हांव तुका पळोवन आसा. हें बरें नितळ मागण्याचें देव बिरेतें जिवीत तूं जियेता आसा. एक आवय बापय आमकां विसरोंक पुरो. आवय बापायची मांडावळ वेगळी आसूं पुरो. देवाची मांडावळ म्हज्या मोगाचेर सगळ्याच्यांनी मेकळी जावन आसा. प्रत्येक 6 म्हयने ह्या भावाक प्रत्येक तर खंयची विसा पारगांवाची मेळूना. 6 म्हयन्या उपरांत देवान ताका तयार केलें. हे पवित्रपण कितें, मागणें जिवीत कितें, मीस कितें, आराधन कितें, बायबल कितें, हे 6 म्हयन्यान पवित्र आत्म्यान ताका शिकयलें. 6 म्हयन्या उपरांत त्याच गांवांत एक बापूरबायची विसा प्रत्येक तरणाट्या फौज जाली. ह्या प्रत्येक विसा 4 म्हयने काम केला रे. 4 म्हयनेन एक देव बिरेतें जिवीत तो जियेलो, मागण्याचें तो जिवीत केलो. हर एक सकाळी मिसावेचे देव बिरांत ताजें जिवीत आसल्या कारणातीर बापय ते फॉलो करून रावलो. कित्याक म्हजो पूत कितें करता, खंय वता, कोणा उठ्ठ वता, ड्रग्स पियेता गे, सोरो पियेता गे, चुडवा सांगत आसा गे. जाल्यार 4 म्हयन्यान बापाय कळ्ळें की म्हजो पूत हे बागेवनपणाचें जिवीत जियेता. त्या खातीर वाचचे आमी परतून पडी आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 म्हणटा की एक स्त्री आपल्या एक दुधाच्या बाळा स्त्री विसरात आपल्या गाय, दुधाच्या बाळका विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची आपल्या ना गाय. कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत पण विसरात ती जाल्यार पुरी विसरात जाल्यार री, हांव तुका ती विसरचो ना. पर्यंत विसरात जाल्यार री, हांव तुका तुजो विसरचो मोग ना. केल्लो हांव तुका तुका राखून विसरचो वर्सो, तुझे नाव ताच्या हाताच्या तळटार कांतयल्लो तो देव तुका विसरचो ना. मुखार वाचचे आमी. पळय हांवें तुजें पळय नाव हांवें तुजें नाव म्हज्या हातांच्या म्हज्या तळव्यांचेर हाताच्या बरयलां. ताळवेचेर हांवें कांतयला. म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर हांवें कांतयला. मुखार तुजे वंटी सदांच म्हज्या तुझ्या तळ्या मुखार वंटी आसात. सदांच म्हज्या मुखार आसा. परतून वाचच्या जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 वर्ड वाचाय सकाळीच्या वेळार प्रत्येक तुझे निर्पापण ताका कळीत आसा. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 आमकां अशें म्हणटा की हांव तुजे निर्पाक पयस हांव करतलो. तुझे निर्पापण पयस करतलो. हांव तुझे निर्पाक पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक ताची भोगूंक पडची ना. लज तुका आनीक भोगूंक आनीक पडची ना. भोगूंक पडची ना. आनीक भोगूंक पडची ना. म्हज्या मोगाचेर आमचो देव आमचो रात आनी दीस मोग करतलो जावन आसा. परतून वाचच्या ते सेंटन्स आमी वाचच्या जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 म्हणटा की हांव तुजे निर्पाक पयस हांव करतलो. तुझे निर्पाक पयस करतलो. ताची लज तुका ताची लज तुका आनीक भोगूंक आनीक पडची ना. भोगूंक पडची ना. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स आमकां 16 एकडे वाचच्या 16 जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 16 आमकां उतार अशें म्हणटा की त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं त्या दिसा जेरुसलेम विशीं अशें म्हणटली अशें म्हणटाले सियोना सियोना भियेनाका. भियेनाका. सियोना भियेनाका. तुझे हात गळोवंक दिनाका. तुझे हात गळोवंक दिनाका. सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदें तुझ्या आसा. मोदें आसा. तुजो हात गळोवंक दिनाका. तुझे मुखार पण खतीन बुडोवन रावं नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदें आसा. तू राखसो देव तुझ्या सांगात आसा. तुका पोसचो देव तुझ्या सांगात आसा. ह्या भुरग्याक पळय 6 म्हयने देवान तयार केले. 6 म्हयन्या उपरांत डाडान खंयच्या कंट्रे नाका म्हणले त्याच कंट्रे देवान पावयले. मात्र न्ही
बापाच्या मध्ये दुबाव असलो, बापाच्या जीवित भिरांत असले, त्या बापामध्ये पवित्र भाग्यवानपणे जीवित जिओ पुता देवान योग्य केले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज बापाय सांगत रावता मात्र नाही एक संतोषाची जीवित जीवन असा. आमची मांडवळ वेगळी, देवाची मांडवळ वेगळी. आम्ही चिंता जायते, देव चिंता अनेक असो. परतून म्हणटा सकाळच्या वेळा म्हज्या भावा आणि भयणी प्रत्येक तरान आमची मांडवळ वेगळी, देवाची मांडवळ वेगळी. आम्ही चिंचे विंगड, देवा चिंचे अनेक विंगड जावन आसा. कित्याक देवाक कळीता सगळे तो खंय पावचे, कितें करचे, खंयच्या जाग्यार पावचे हे सगळे देवाक कळीत आसा. त्या खातीर ह्या सोमाराच्या दिसा आराम करता असताना आज परतून जर्माय चॅप्टर 31 वर्स 3 परतून उतार आमकां अशें म्हणटा की आयच्या दिसा पयस जावन सर्वेस तुका दिश्टी पडलो. पयस जावन सर्वेस तुका दिश्टी पडलो. सास्तीक मोगान सास्तीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. हांवें तुजो मोग केला. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 आमकां उतार म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिलो सगळ्या मनशा कुळा खातीर. वर्स 17 आमी वाचच्या. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की जो कोण वाचे आमी कित्याक देवान आपल्या पुताक कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलो. संसाराची नीत करच्याक कित्याक न्हय. देवान ह्या संवसार आपल्या पुताक धाडलो. संसाराची नीत संवसाराची करच्याक नीत न्हय. करच्याक न्हय पगार ताचे बघा मरिफात जेजू क्रिस्ता मारिफात संसाराची सडवण बघा जेजू जावच्या. क्रिस्ता मारिफात संसाराची सडवण संवसाराची जावच्या. सडवण सुडका बाचावी मेळच्या खातीर आज म्हज्या मोगाची खंय आसाव आमी आज प्रत्येक तरां सासणीक मोगान तूं म्हजो मोग करना जाय सुम्या. एकडे आमचे दोळे दांपया, आमचे हात उक्त्या दवरया जाता जाल्यार एकडे गायनान भाग घेवया. वय सुम्या व्हरतो मोग तुवें आज म्हजो केलाय सुम्या. त्याच त्या मोगा खातीर प्रत्येकच्या पुताक या संवसारात तुवें धाडलाय म्हणून एकडे जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया वळा. पुता हांवें केलो त्याच त्या मोगान We praise and thank you Jesus for glory. Hallelujah. Shamantra Mariya Makantala. Horaba Chandra Mariya Makantala. Yesumya तुझ्या दैविक मोगान या सकाळच्या वेळा म्हाका भर सुम्या जेजू. तुझ्या मोगान म्हाका भर, तुझ्या मोगान म्हाका भर, तुझ्या मोगान म्हाका भर, तुझ्या मोगान म्हाका भर, तुझ्या मोगान, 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 तुझ्या मोगान. येसुम्या या सकाळच्या वेळा तुझ्या दैविक मोगान म्हाका भर सुम्या जेजू. वैसुम्या बेविश्वासी जायनाका, घे हात म्हजो सलग तूं शीक वाटाव दाखयता. विश्वास म्हजे दवर म्हज्या पुता पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. घे हात म्हजो आयच्या दिसा सलग तूं शीक वाटाव दाखयता. विश्वास म्हजे दवर सगळे सांगता म्हणया वळा त्या जेजूचेर आमचो विश्वास दवरया. पुता म्हज्या बेविश्वासी आयच्या दिसा जायनाका तूं. घे हात म्हजो आयच्या दिसा, घे हात म्हजो त्या जेजूचो हात घे आनी सलग शीक आयच्या दिसा. त्या जेजूचो हात घे आनी सलग तूं शीक. जेजूचो हात घे आनी सलग तूं शीक. शीक आयच्या दिसा कित्याक तो तुका सलग शिकयता, तो तुका सलग शिकयता, तो तुका सलग शिकयता वळा. घे हात म्हजो
सलोक तुळशी वाटाव दाखयता हे हात म्हजो सलोक तुळशी वाट हांव दाखयता आजच्या दिसा सलोक तुळशी आयच्या दिसा वाट हांव दाखयता हे हात म्हजो तुझे दोळे एकडे दाप यावळा दसमेचा हात अनुभव कर जेजूचे दैवीचे अनुभव कर यावळा हो सकाळीचो वेळ एक शांती समाधानाचो आशीर्वादाचो बेसम असो कृपे असो दैवी शक्ती भरलेलो जाऊं दे आयच्या दिसा सगळ्या सांगण्यात हांव अडकळत हांव गावचेण्यात हांव फिरांत हांव असमाधानात हांव तो जेजू सुटका आणि सडवड प्राप्त करून दे तो जेजू सुटका आणि सडवड प्राप्त करून दे यावळा तो जेजू सुटका आणि सडवड प्राप्त करून दे यावळा दिव्या होता कीर्तनात अविस्वर 103 वर्ड 17 साम 103 वर्ड 17 म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार एक 9 महिन्या पयले ताबोर आश्रमांत एक भयण प्रत्येक त्या रितीरेक आयली आनी दुसऱ्या सोमारा दिसा म्हाका मेळ्ळी उलोवंक जायना रडटा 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 दोळ्यांतल्या दुकां गळटा हुस्क्योन ती रडटा आसा बाय कितें जालें ब्रदर आमच्या काजाराची जिवितांत सुमार 18 वर्सां जालीं आमकां 2 जाणां भुरगीं आसात मात्र न्ही काजाराच्या पयले सुमार 8 वर्सां आमी मोगान आसल्या म्हज्या घोवाक इतलो मोग केला म्हज्या मम्मी डॅडी ताले काजार जायनाका म्हणलें तो सारको न्हय म्हणलें आज पारगांवांत आसा म्हाका कळीत जालें की थंय बायले सांगत आसा थंय स्त्रिये सांगत आसा कशें हांवें आज समजून घेवचें म्हज्यान जायना म्हाका जीव काणयान भोगता आसा 2-3 फावटी जीव काणयान भोगले म्हाका आज हांव म्हज्या भुरग्याक कोणा लागीं दवर ह्या रितीरेक आयला हांव कित्याक म्हणल्यार हांव मेली वयसल्यार म्हज्या भुरग्याक कोण आसा तिका उलोवंक जायना रडता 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 बट ब्रदर हांवें कितें चूक केला म्हजो दादलो पारगांवांत आसलो एका दादल्याचें तोंड हांवें पळोवंक ना खरो मोग केलो हांवें काजाराचो पयलीं खरो मोग केलो मम्मी डॅडीक हांवें ऑपोजीट रावली आनी वत्तू जाय म्हण हांव काजार जाली हांवें कितें अन्याय केला ब्रदर म्हाका सांग हांवें कितें अन्याय केला म्हाका आन्सर दी तूं हांवें कितें म्हणलें सारकें तुज्या क्वेश्चनाक आन्सर दिवंक म्हाका डिफिकल्टी जाल्यार ह्या रितीन पवित्र आत्मो जेजूच्या दैवीक मोगाक तुका परतलो ब्रदर कशें कित्याक म्हज्या काळजां पयल्लो सगळो म्हजो घोव कशें जावंक जाता ना बाय म्हाका कळटा तुज्या आकलास कळटा तुज्या काळजां कितें भरलां तें कळटा तुजें काळीज फापसलां तें कळटें आसा तूं कितलो त्यो घोवाचो मोग तें कळटें आसा आज म्हजे की चड तुजो मोग केल्ले जेजू कळीत आसा हांव संवसाराचो मनीस म्हाका तितलें भोगता जाला त्या सोम्या कितले भोगाना जावं फुरो तुजें नांव बाये ताच्या हाताच्या तळटा कांत आयिल्लें आसा तूं भिया नाका तूं आयलाय जेजू लागीं तूं ताच्या दैवीक मोगान तुका परतलो पळय आज कितें घडलां तुवें जिवितांत सगळें विसरतलें एक दैवी शक्तीन तूं वेतलें म्हज्या मोगाचेर दीस पळय म्हाका बुधवारा मेळोवंक जावना मंगळार जालें म्हजें आराधन हांव घरा पाटी आयलो 2 हप्त्या मागीर बँड्रा आयली सोदून हांगा मागण्या आनी फुल्ल कावन्सिलींग अपॉयंटमेंट ती म्हणाले 2 मिनटां म्हाका मेळप जावन ताबोर आयिल्ली हांव सुसायड करता सडनली हांवें तिका मेळ्ळो आनी कितें जालें बाय ती म्हणालेली ब्रदर रितीरेच्या उपरांत रितीरेच्या त्या 4 दिसांनी एक पवित्र म्हजी वर्ती सकत तुवें सांगल्या बरी म्हजी जिवितांत देंवन आयली म्हाका कळीत ना म्हजें मायंड चेंज म्हजो घोव कसो आसा
तसे मी रिसीव केले. म्हजे गोवान म्हणलें की हांव तुकाय सोडिना ताकाय सोडिना, दोगांय लेगीत मोगान आसता म्हणून. आनी म्हजी रिट्रीट भरपूर बॅन जाली. म्हजे भितर दूख खत बेचरे ती कशी चिसून काडला म्हाका कळीत ना ब्रदर. घरांतल्यान संतोशान हे समाधानान मागणेची स्पिरीट हांव घरा गेली. बुधवार राती म्हज्या गांवान कॉल केले आनी म्हणालो कसो आसय कशी आसय तूं, सगळें बरें करून उलयलें. हांव इतल्या मोगान उलयली ताच्या लागीं लास्ट फोन दवरतना आय लव यू, हांव तुजो मोग करता. तूं कोणाचे मोग म्हाका बरें कळीत ना, बट हांव तुजो मोग करता आसा. घोवाक शॉक. दुसऱ्या दिसा ब्रेस्तारा कॉल केले. ब्रेस्तारा ही मोगान उलय कांयच खतच ना. नान सदांच झगडे, सदांच इराराय, शुक्रारा शनवारा कंटिन्यू तो म्हयनो इतल्या मोगान ती उलयली की कांयच जायनातल्या बरी ती उलयली. एकच म्हयन्यान घोव कंप्लिटली चेंज. वस्तू घोव म्हणा लागलो की म्हाका रितीरेक येवंक जाय ताबोर आशा. तो रितीरेक आयलो. इंग्लीश रिट्रीट तो जॉयन जालो. म्हज्या मोगाची रिट्रीट जावन बायलेची चूक मागून म्हणा लागलो की आनी मुखार खंयच्याय स्त्रिये सांगता वचना. कित्याक म्हळ्यार ज्या 4 दिसा तूं रितीरेक गेले हे कितें एक सकत म्हाका आडयताली, पुश करताली. कित्याक खंयच्या स्त्रिये कडेन संबंध दवरलो त्या स्त्रिये कडेन उलोवंक जायनातले. आयतार उलोवंक जावना, म्हाका सोमार उलोवंक जावना. मंगळार दीस ती स्त्री म्हज्याले झगडोंक लागली आनी म्हणा लागली तूं तुजी वाट पळय, हांव म्हजी वाट पळयता. त्या दीस चिंतले की काजार जाल्ले तुका हांवें मोस केला. आज कोणाच्या मोगार पडले त्या स्त्रियेन म्हाका अर्द्याक सोडले. पळया म्हज्या मोगाचेर आमी सारकी झगडटा. गांवान कितें अशें केलें, बायलेन कितें अशें केलें, ताणें कितें अशें केलें, हाणें कितें अशें केलें. आमची झूज एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 अशें म्हणटा. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 निर्गमनाच्या पुस्तकांत 14 वर्स 14 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुमचे सर्वेस्पर खातीर तुमच्या खातीर झुजता. तुवें झुजची गरज ना. तूं झुजोंक वचना नाका. प्रत्येक सर्वेस्पर तुज्या खातीर झुजता. आयते वचचे आमी साम 103 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की कीर्तन 103 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की पूण सर्वेस्परा भियेतल्याक सर्वेस्परा भियेतल्यांक सर्वेस्पराचो मोग थकता ससनाच्या ससना. ही पळय कितलो तेंप झगडोन पुरो जालें, टायर्ड जाली. मोगाच्या न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या जिवितांत झुजते आसा. सोडा सोम्याक झुजूंक. तूं आनी हांव सोम्याच्या सावळ्यांत रावया, सोम्याच्या लागीं रावया, ताचे होंदवण रावया, ताच्यात एक सम रावया. पण उरले सगळे तो करता, सगळे तो त्या खातीर म्हणटा की मॅथ्यू 6:33 सोद पयले देवाचे राज आनी हे सगळे तो सोमी तुका फावो करता. तूं सोदून थकते आसय, हर एक दिसा तूं गावचें आसय, थकोन आसय. आज सोम्याक तुजें जिवीत दिते वयचला. ह्या सोमाराच्या दिसा सगळ्याक तो सोमी तुका केअर करून व्हरतलो. तूं कळचेंच ना. तो एक ताचो अपरमीत मोग, ताचो विश्वासी मोग, ससनाच्या ससना थकता तसलो ताचो मोग. तो मोग तूं जिवितांत भरतलो. एक घडी तुजे दोळे धांप्या वेळा हात तुजे काळजांत दवर भरतूर म्हणया वेळा प्रत्येक व्हरतो मोग तुजो पुता हांवें केला. त्याच त्या मोगान आज हांव तुका भरते आसा म्हणून भाग्या वेळा तुझ्या मोगान या सकाळीच्या वेळा म्हाका भर सोम्या जेजू. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका फावो कर जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका फावो कर. तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव. विश्वास म्हजेर दवर. पुता म्हज्या बेविश्वासी या सोमाराची जाय नाका. ये हात आज जेजूचो
सलोक तू शिकायच्या दिसा वाट हांव दाखयता विश्वास म्हजे दवर आयच्या दिसा पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका की हात म्हजो आयच्या दिसा सलोक तू शिक वाट हांव दाखयता मगाळा बापा या सकाळीच्या वेळा आम्ही द्वारका दित असताना बापा हो वेळ वरते आशीर्वाद जावन आसा बापा आज प्रत्येक तर आमकां चलोंक शिकयतलो तूं जावन आसा बापा कॅन्सरां वळवळटा आसा कोणाचें डायलिसीस आसा कोणाचो किमो आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें टेस्ट आसा पारगांवाची इंटरव्यू आसा विंगड गरजो जायत्या बाबणे बरोवन घाला ह्या सगळ्या गरजेवंताक बापा तुज्या हातान समर्पण दिता बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान जण एकल्या आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बघ सगळे उण्यापण अडकळ्यो अडचण्यो आमचे तन पयस कर दैवी सकत आमचे देवय बापा तुझी कृपा आमचे वळून दी म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ ही घडी ध्यान दिवंक जाय. प्रत्येक तरान मार्चाच्या 13, 14, 15 तारखेर प्रत्येक तरान मार्चच्या 13, 14, 15 तारखेर बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च एक ह्यूज कन्वेन्शन हांगा येतलो. प्रत्येक तरां फादर जोसेफ एडेट प्रत्येक डिवायन युकेचो डायरेक्टर जावन आसा. म्हज्या मोगाचे फादर मॅथ्यू इलेवेंगल आनी हांव ह्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचेर मिसाक बिस्पांनी आसतले. प्रत्येक तरां कन्वेन्शना खातीर तुमी मागोवंक जाय. म्हळ्यार सकाळी दनपरां सांजे जायती मांडावळ आसा आनी मुखल्याचे सगळे डिटेल हांव तुमकां अनाउन्समेंट करतलो. म्हज्या होल बॉम्बे आनी भायर तावन येतले की अवकाश आसतले. त्या खातीर आमी तुमकां सगळे डिटेल्स दितले. त्या खातीर प्रत्येक तरां ह्या मांडावळीक मार्च 13, 14, 15 ह्या तिनी दिसाच्या वर्त्या कन्वेन्शना हजारो लोकांचे कन्वेन्शन. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकल्यांक जेजूची खरी वळख मेळूं दी. ताका जायची तयारी कित्याक हांव कंटिन्यू भायर रितीऱ्यो घेतले आसात. आमकां लास्ट मोमेंटार डिसायड जाला आमी आनी त्या खातीर जायते रटावळी आसा. ह्या हर एका मांडावळ्या खातीर तुमी मागोवंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच हप्त्यान 6, 7, 8 म्हळ्यार शुक्रार, शेनवार, आयतार आवर लेडी ऑफ लूड्स चर्च प्रत्येक तरान तीर्थहಳ್ಳಿ शिवमोगा DSC तीर्थहಳ್ಳಿ 3 दिसाचे ह्यूज कन्वेन्शन या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक जावं आसा. 16, 17, 18 फेब्रुवारी सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च वुमन्सूर सांजे 4 ते 8 प्रत्येक वर्ती एक 3 दिसाचे हे कन्वेन्शन रितीर जावन आसा. 19, 20, 21 3 days बायबल कन्वेन्शन स्टेला मेरीस मठदकेरे ಹೊನ್ನಾವರ್ हे बरोवन दवरा उडास दवरा. तशेंच होली रोजरी चर्च अलंकार 22, 23, 24 फेब्रुवारी सांजे 4 ते 8 विशेष बायबल कन्वेन्शन जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्या सगळ्या मांडावळींत म्हाका सोम्याची दैवी सकत ह्या दिसांनी अनुभव करा. मार्चाची एक्झॅक्टली मांडावळ कितें म्हणून हांव तुमकां कळीत करतलो. आनी प्रत्येक तरां आमकां आमचे गेसमनी इंटरसेशन ग्रूप आसा. जायती बाबणे आसात आनी ह्या मांडावळे खातीर कोणा मागोवंक जाय आमी नंबरां तुमकां दनपरां आज हांव अनाउन्स करतलो. तुमी जॉयन जाया. मार्च 13, 14, 15 पर्यंत कंटिन्यू आमी मागया. सांजेर 7 to 9 2 घंटे जेरिको एडोरेशन आसा. 7 टायम जेरिको डिवायन मसी रोजरी आमी पवित्र सक्रामेंता मुखार करतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे तुमच्या हर एक गरजा खातीर आमी मागतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या भावाक किडनीचे प्रॉब्लेम आसले. कितले वखद केल्यार ते समा जावन येतले. तेद्वा तिणें डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें.
दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबांतल्या समस्यांक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगून आसली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली की आपल्या भावाचे ते किडनीची समस्ये ना पयस जावन दी म्हणून देवा लागीं सदां न्हीद म्हणल्यार बरी मागून आसली. आनी 2 दिसां मागीर परतून चॅकअपाक गेल्ल्या वेळा डाक्टरान सांगलें की तुजे ते किडनीचे इल्लेशे प्रॉब्लम समाजात आसा म्हूण सांगा लागलो. आनी 1 म्हयन्या भितरच ताचे किडनीचे समस्ये ना पयस जाले. हे बोर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तो सबार वर्सां जावनच एक कामाच्या सोदण्यार आसलो. खंय ट्राय केल्यार ताका एक काम फावो जावन जातलें. ताद्वा ताणें दिव्या मसी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो खळनासतना रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळार भक्तीपणान वांटिल्ली घेवन आसलो. आनी सकाळीची रायज वीथ जीजस ही मागणी की तो सदां न्हीद म्हणल्यार बरी पळोवन आसलो. आनी देवा लागीं मागून आसलो की वेगाचे वेगीक बऱ्यांतलें बरें काम म्हाका फावो जावन दी म्हूण दीस रात म्हणल्यार बरी मागून आसलो. आनी थोड्या दिसानच ताका USA एक कामाचे ऑफर लेटर आयलें. हे देवोडा छाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पतीची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचो पती कामाच्या भाड्याक रिक्षार वेता आसतना थंय एक तांकां पिडो आड येवन रिक्षा पलटी जाल्ली पळोवन आसतना कितें कोणाक मार जालें म्हूण चिंतलें आनी रिक्षा खणींतली काण सामान केल्ल्या वेळा थंय आसल्यांक एकल्याकच एक ल्हान खरोच समय जावन येतलें. येदे व्हडा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पतीची टेस्टमनी दिवंक येता. तिच्या पतीक हाय BP आनी नाकातून रागात केदळा येवन आसताले. कितले दाखतरा दाखयल्यार ते गूण जायनासतना आसले. तद्वा तिणें दिव्या मसी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पतीक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगता आसली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली की आपल्या पतीक नाकातून येवचे रागात आनी BP कंट्रोलाक घेवन आसून दी म्हूण मागून आसली. 2 हप्त्या भितरच आपल्या पतीक येवचे ते नाकातून येवचे रागात बंद जाले आनी BP कंट्रोलाक घेवन रावली. येदे व्हडा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.